me. Made everything new. He is my everything. Now how about you? Like honey in the dawn, sweet honey in the dawn. Boy, it tastes like honey in the raw. Oh, taste and see that the Lord is good. For it tastes like honey in the raw. देवाक सांगताय देव तुझे पातोक बॉक्सिपाक तयार आहा. हालेलुया, प्रेज गॉड. हालेलुया, प्रेज गॉड.
थैंक यू जीजस आम देवा लागी मागुया जर तर कसले पातकाक लागून आमचे बेसांव आडून उरलेले आसा वो आमचे पेखवणी आडून उरलेले आसा जाल्यार ह्या वेळार आमी 2 मिनटां घेवया आमचे नियाण करूया हुंय आमी चुकला आनी त्या ते चुकीक लागून त्या पातकाक लागून देवाचो आत्मोटवो जाल्लो आसा हालेलुया कसल्या पातकाक लागून आमचे मिलाग्र्यो बंद जाल्ल्यो आसा मिलाग्र्याची दारां बंद जाल्ली आसा देवाचो हात मिलाग्र्याचो ल्हान जाल्लो आसा हालेलुया प्रेज गॉड नो डाउट इंडीड गॉड इज गोइंग टू हील यू टुनाइट देव तुका आयज पिकयतलो डाउट कसलो दुबाव ना हालेलुया प्रेज गॉड आमी उलयताले गेले पावट की जेजून जेजू कित्या पासत मेलो 10 वस्तू जेजून केले कुर्साचेर हालेलुया जेजून 10 वस्तू केले कुर्साचेर हालेलुया जीजस डायड जीजस पनिश्ड जीजस वॉज पनिश्ड फॉर आवर सिन्स दॅट वी मायट बी फॉरगिवन नंबर 1 आमी जेजू कस्त फोरमण पडले ओ जेजू मेलो त्या कुर्साचेर ओ जेजू पातकी जालो ताणें पातोक करूंक ना आमच्या पातोक आपणें घेतलें आमकां प्रामाणीक करूंक आमकां पवित्र करूंक हालेलुया प्रेज गॉड हालेलुया जीजस वॉज पनिश्ड दॅट आवर सिन्स मायट बी फॉरगिवन आमची पातकां बॉक्सोंक बॉक्सोंक आनी बॉक्सोच्या खातीर जेजू क्रुसार मेलो हालेलुया आनी दुसरी वस्त जीजस वॉज वुंडड जीजस वॉज वुंडड दॅट वी मायट बी हिल्ड जेजू क्रुसाचेर मेलो ओ जेजू क्रुसाचे त्या गाये ताणें गाये घेतले की आमी आमचे गाये पेकोंक आमी आमकां पिकोवणी मेळोंक थाडयो मारून जेजूक आर्गां दिवया हालेलुया प्रेज गॉड फर्स्ट पीटर चॅप्टर 2:24 सेज पहिली पेत्रूची चीट आनी दुसरो 20 वर आनी 24 वर म्हणटा ही हिमसेल्फ बोर आर सिन्स इन हीज बॉडी ऑन द क्रॉस सो दॅट वी मायट डाय टू सीन अँड लिव्ह फॉर रायटियसनेस अँड बाय हीज वुंड्स यू हॅव बीन हिल्ड He himself bore our sins. ताणें खुद आपणेच आमची पातकां काडली वो आपल्याचेर घेतली आपले कुडीचेर घेतली ताणें दुसऱ्याक कोणाकूच धाडूंक ना आमचे बोडयाक धाडूंक ना हालेलुया देवान आमचे बोडयाक धाडी येतालो पूण तो ताणें आमचे बोडयाक धाडूंक ना कुर्साचेर मरोंक देवान कोणूय एका मनशाक तयार करून संवसारांत धाडू येतालो मरोंक त्या कुर्साचेर पूण ताणें तशें करूंक ना ही केम पर्सनली टू डाय ऑन द क्रॉस फॉर यू हालेलुया तो खुद आपूण आयलो देवाक आपूण देव जावन येवपाची गरज नासली कोणय मनशाक धाडी येतालो कुर्सार मरो पूण देव सर्त सोडटा आनी देव खुद आपूण ह्या जगान येता तुज्या पासत मरोंक त्या कुर्सार हालेलुया प्रेज गॉड देखून म्हणटा ही हिमसेल्फ ताणें आपणेच आमचें पातोक आपले टेकलेर घेतलें आपल्याचेर घेतलें आपले कुडीर घेतलें आनी कुर्साचेर मेलो हालेलुया दॅट वी माय डाय टू सीन कित्याक की आमी पातकाक मरोंक आमी पातकाक मरोंक आमी पातकाक शेवट हाडूंक आमी आनी पातकान जियेना जावंक पातकाचो बांदपास पातकाचो फोर्स पातकाची शक्ती आमच्या भितरली मोडूंक जेजू क्रुसार मेलो आनी आमकां फ्री करूंक आनी आमकां पातक्याच्या ताण्यांतली भायर काडूंक आनी आमकां आपलो स्पिरिट दिवन हो आपल्या आत्म्यान चलोवंक तो आयलो हालेलुया प्रेज गॉड हालेलुया दॅट वी माय डाय टू सीन अँड लिव्ह फॉर रायटियसनेस आमी पातकाक मरोंक पातकाचो जीव आमच्या भितर वाडत आसा पातकाचो जीव मारून उडूंक पातकाचो पातोक आमच्या भितरले सोंपूंक पातकाचो जीव मारूंक आनी आमी पातकाक मरोंक आनी प्रामाणीकपणान आमी चलोंक ह्या पासत जेजू क्रुसाचेर मेलो हालेलुया प्रेज गॉड हालेलुया देखून जेजूक आमी आमच्या मनानूच वडकोल्यार पुरो न्हय आमी काडस जावन ताका वडकोंक जाय हालेलुया हें देवाचें उतर आमी फकत आयकल्यारूच पुरो न्हय
आमी मिसाक गेल्यारूच पुरो न्हय, आमी रिट्रीटाकूच गेल्यार पुरो न्हय, पूण आमी त्या उतरान कितें बरयल्लें आसा तें नियाळ करून त्या उतरांत आमी दिसपटी आमी गांवक आनी जेवन त्या उतरान चलोंक जाय, त्या उतरानूच जिवंक जाय, उतरानूच चलोंक जाय आनी उतरान वाडोंक जाय. हालेलुया. पातकाक मरप, पातक सोडप, पातकाक फाट वडप, पातक पयस धरप, त्या पासो जेजू मेला. पातकांतली भायर काडोंक, आनी बाय हीज वुंड्स यू हॅव बीन हिल्ड, ताच्या गायांनी तुमी बोरीन जाला. हालेलुया. आनी म्हणुया जेजूच्या गायांनी हांव बोरीन जाला, जेजूच्या गायांनी हांव बोरीन जाला. हालेलुया. जेजूच्या गायांनी हांव बोरीन जाला. म्हजे कुडीचेर कसलेंच दुयेंसां येवची ना, कित्याक जेजूच्या गायांनी हांव बोरीन जाला. हालेलुया. हालेलुया. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवासां तुका जेजू, वखाणटां तुका जेजू. By his stripes you are healed. ताच्या चापकांनी तुमी बोरीन जाला, ताच्या गायांनी तुमी बोरीन जाला. हालेलुया. ताका आंगाक ते कुडकेच नासले, मासूच नासले, ताका चापकां मारून त्या चापकांक गोरे आसताले, गोऱ्यांनी ते वडून मास ताचें भायर सरलेलें, मास अशें भायर सरतलें, रगत अशें भायर पडटालें ताचें, मास ताचें वडून काडलेलें. हालेलुया. ताच्या चापकांनी तुमी बरी जावंक ताणे चापकां घेतली, 30 आनी 9 चापकां घेतली. कित्याक ह्या संवसारांत कोण तरी म्हणटात 30 आनी 9 व्हडली दुयेंसां आसा, 30 आनी 9 व्हडली दुयेंसां आसा, आनी देखून जेजून 30 आनी 9 चापकां घेतली. एक एक दुयेंसाचें फारीकपण दिलें की एक एक दुयेंसाक सोल्युशन येवंक, पेकोवणी येवंक, आनी तुमचे कुडीन ती दुयेंसां आसतना जावं, जेजून ती दुयेंसां आपले कुडीन घेतली, तुमी बरे सावदेन आसा, थाडयो मारून जेजू घालून आली. हालेलुया. बाय हीज वुंड्स यू आर हिल्ड, बाय हीज स्ट्राइप्स यू आर हिल्ड. हालेलुया. बाय हीज scourged monks you have been healed. Hallelujah. He took lot of trouble or caused great pain and suffering. Hallelujah. It caused great pain and suffering. Zaiti dukh, zaiti zaiti thadmone, zaiti taka angat sansung jaina asli dukh asli, ane tya tya chapkancha marani तुम्ही सगळीं बरीं जाला. हालेलुया. प्रेज गॉड. लॉट ऑफ ट्रबल ऑर कॉज इट कॉज ग्रेट पेन एंड सफरिंग. हालेलुया. ही पर्सनली ही विजिटेड दीस ब्युटिफूल वर्ल्ड. हालेलुया. ह्या संवसारांत खूब आपूण आयलो, दुसरो कोणूच ताणें धाडूंक ना, दुसऱ्याक ताणें पाठोवंक ना, पूण आपूण खूब देव जावन ह्या संवसारांत आयलो. मनशा कुडाचें पर्सनली एका मनशा कुड्यान बसोंक आनी ताचे त्रास विचारूंक. हालेलुया. हालेलुया. ते परी देव आमचो मनीस जालो, एका एका मनशाक टायम दिवपाक, तुज्या संगातान बसोंक, तुकाणें उलोवंक आनी तुजे त्रास आपणें घेवंक. हालेलुया. Praise God. Tuka kon